हाय, हांव महेश श्रीगांवकर, सोशल वर्कर फ्रॉम खोर्लीम म्हापसा. सॅम्युअल ब्रागांझा हो आमचो बरो जंटलमॅन भुरगो, नीज गोंयकार. आनी चडशी आमच्या गोंयकारांची मेंटॅलिटी जी आसा पळय ती अशेच तरेची आसता. खंय तरी गार्बेज कलेक्शनाक येवपाक त्या दिसा येवना आनी ताका गार्बेज खंय उडोवपाक पडली आनी खंय तरी तो उडोवपाक तेजे ब्लॅक स्पॉटाक गेलो आनी थंय कॉट जालो. कोणी तरी तेजो व्हिडिओ काडलो आनी अकॉर्डिंगली मागीर ट्रोलिंग जालें तें. तर त्या भुरग्याक आनी अशें आमचे सगळ्या गोंयकारांची मेंटॅलिटी की त्या बारीकशा गुन्यांत जरी तो मेवळो कचरो उडयतना जाल्यार ताका ती स्वताक व्हडली लज जाली आनी तेच्या फुडें वचोन मागीर ताका जातल्या तेज्या फॅमिलीक च्या बाबतींतूय दिसताप जाले ताका आनी ती लजे बाबतींत चिंतून करून तेणी आयज आपल्या संवसारान आपल्याक सोंपोवन घेतलो. तर ही गोंयकारांची मेंटॅलिटी आसा. आमी कोणाच्या म्हणजे वायट कर्माक आमी वचना आनी अशे बारीक गजाली सुद्दां घडल्यो जाल्यार आमी मागीर आमकां ती व्हडली लज कळ्ळें आनी तशेंच कोणाचें आयकोन घेवचें ना आनी वाटेक एक जाल्यार ओगीक सोडचें ना. अशा हे मेंटॅलिटीन आमी हे गोंयकार वावरता. म्हटल्यार जे उपद्रव गोंयांत चालू आसा, जशें कितें चोरयो म्हण, मागीर चोरयो म्हण, चेडवां बाबतींत मॉलेस्टेशन म्हण जावं फुडें वचोन हे इवन सुद्दां पळयत जाल्यार तूं ब्लॅक स्पॉट हे गार्बेज ज्यो आसा ते हांगा थंयसर गार्बेजी तुका दिसता जाल्यार लजे खातीर हो गोंयकार थंय ते गार्बेज उडोवपाक वचना. ते ब्लॅक स्पॉटाचेर लजे खातीर ब्लॅक स्पॉटांचेर हो गोंयकार उडोवपाक वचना. कितें कॉट जाल्यार जावं कोणी पळयलो जाल्यार ताका ती लज दिसता व्हडली आनी आपूण इनडिसिप्लीन मनीस म्हणून थंय म्हणजे पसारतलो ह्या दृश्टिकोनान. आनी अशी घडली सुद्दां जाल्यार आमी अश्यो गजाली करता. तेन्ना आमी मायग्रंटाचो ओग जो इतक्या लेवलाचेर घेवन चल्ला विदावट हॅव्हिंग नो पॉलिसी की गोंयकारांचे आनी गोंयकारांचे हीत सांबाळपाचें, गोंयकारपण आनी गोंयकारांचे हीत सांबाळपाचें, ह्यो पॉलिसी ना दवरता आसतना सर्रास खंय तरी मायग्रंट हो येत चल्ला आनी तेच्या खातीर चोरयो म्हण, मर्डर म्हण, चेडवां बाबतींतल्यो गजाली म्हण, पळोवन व्हरपाच्यो गजाली म्हण जावं अशें इनडिसिप्लीन सगळ्या संवसारान तंबाखू खावन हे उडप म्हण जावं गार्बेज खंय तरी उडप हे सारकेल्यो उपरत्यो आनी इनडिसिप्लीन आनी हे ओवरऑल बॅड लोक हे गोंयांत आमकां आमचे लादले गेले वयता. हे मोर ऑफ पळयत जाल्यार हे गोंयकारां खातीर हे जो मायग्रंट ओग जो आहा पळय त्या खातीर हे जाता आनी ताजो ओग हो चालूच आसा आनी तो कट डावन करपा खातीर हेचेर गोंय गव्हर्मेंटा बाबतींत खंय सुद्दां तेज्यो पॉलिसी दिसना. ज्यो गोंयकार बोब मागता की त्यो पॉलिसी येवच्यो म्हणून. मायग्रंट येता कारणानूच कॅरिंग कॅपेसिटी नासतना खंय तरी जागो कन्वर्जनां चालू आसा, लायटीचे इश्यू वतात थंय चालू आसा, उदकाचे विशय वतात थंय चालू आसा. हे सगळे कॅरिंग कॅपेसिटी नासतना गोंयकारांक भोगचें पडटा. आनी हो सॅम्युअल ब्रागांझा जो आमच्या भुरग्याच्या बऱ्या भुरग्याचो जो जीव गेला पळय हो एकदम फुडाराचो सेन्सिटीव इश्यू आसा. एक म्हणजे थंय खंय तरी ते गार्बेज कलेक्शन करपाक येवनासले म्हणून ताका बाबड्याक थंय उडोवपाक वयचें पडलें. अशें जावं शकतालें जर सीसीटीव्ही कॅमेरा ह्या ब्लॅक स्पॉटांचेर जावं ज्या सिटीन ज्या जाग्याचेर ब्लॅक हे ज्या जाग्याचेर मार्केटान सारकेल्या मोस्ट बिजी जंक्शनात जर आहा जावं पॉयंट जर आहा लायक गांधी चौक आनी अशा पॉयंटान जर सीसीटीव्ही कॅमेरा लागतात, ब्लॅक स्पॉटांचेर सीसीटीव्ही कॅमेरा लागतात जाल्यार थंय कितें जाता की बाबा ते सिटी इज कवर्ड विथ द सीसीटीव्ही कॅमेराज. हे ब्लॅक स्पॉट्स वाले कवर्ड विथ द सीसीटीव्ही कॅमेराज म्हणटकूच तुका गार्बेज त्या ब्लॅक स्पॉटाचेर येवची ना. तशें फुडें वचोन ज्यो चोरयो
रातच्यो कंटिन्यू ना म्हटल्यार 4-4 म्हयन्यांनी चोरयो जाता पळय ते चोरांक खबर आसतलें की बाबा ते सीसीटीव्ही कव्हराचेर आपूण येतलो आणि लेट नायट चोरी हे लेट नायटूच जाता आणि त्या टायमाचेर आपल्याक जर सीसीटीव्ही कॅमेरान जर आपूण मेळ्ळो आसा जाल्यार चोरी केली जाल्यार आपूण मेळटलो थंयसर. तेन्ना हे जे वायट कर्मां जे गाडयो चोरप, मार्केटान चोरी जावं ह्यो व्हडल्यो चोरयो जाता पळय त्यो चोरयो जावपाक वयच्यो ना. इवन सॅम्युएलाचो जाल्यार जीव जो आहा पळय तो वयचो नासलो कित्याक तो सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा म्हणून तो उडोवपाकूच वयचो ना आनी तो ही लजेक पडचो नासलो. तर काळाची गरज आसा की हेचे आनी फुडें फोटो कोणी तरी मारून ताचो फोटो मारून जे ट्रोलिंग केलें ताका उडोवचें पडलें तूं उडोवपाक गेलो मेवळो जाल्यार ते ट्रोलिंग हे लेवलाचेर व्हरपाचें गरज नासलें. तर ह्या ट्रोलिंगाचो सोशल मिडिया थ्रू जाल्ल्या ट्रोलिंगाचो कितको वायट इफेक्ट जाता आनी कोणाक हे खंयच्या लेवलाचेर भोगपाक जाता हेची जाणीव घेवन समाजान वावरपाक जाय सगळ्यांनी. आनी गरज नासतना थोड्यो गोश्टी ट्रोल करून तांकां अर्थ नासता. तशेंच गव्हर्मेंटान करेक्टीव मेजर्स हे गोंयकार आनी गोंयकारपणाचे हित सांबाळपा खातीर ज्यो गरजेचे मेजर्स ज्यो आसा लायक गार्बेज हो हें जाला गार्बेज टायमली गार्बेज कलेक्शन, सीसीटीव्ही कॅमेरा जाय जाल्यार जाय, सायबर एक्शनी ह्यो थोड्या प्रमाणान जाय जाल्यार जाय, ह्यो एक्शनी घेवन बाकी पॉलिसीज ज्यो आहा पळय गोंयच्या हिताच्यो ह्यो घेवच्यो अशें म्हाजी तरी सरकाराक विनवणी आसा. आनी होप अशी जाणीव सगळ्या स्तरांसून सगळ्या कडसून जातली आनी असो सॅम्युएलाचो जीव जो आमच्या गेला अश्यो आनी फुडें गजाली घडच्यो ना. आनी हेचोच बोध घेवन खंय तरी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बॉडी ज्यो आहा लायक म्युनिसिपालिटी जी गार्बेज कलेक्शन करता तेजेर मोर प्रोएक्टिव्ह जावन गार्बेज कलेक्शनूय टायमली जातलें, सीसीटीव्ही कॅमेराज ह्यो आतां त्या प्रमाणे प्रोएक्टिव्हली तेजेर काम करून जो प्रलंबीत गेल्या कित्येक वर्सां पासून सीसीटीव्ही कॅमेराचो इश्यू आसा तोय बी टायमार घालतले आनी लोकूय सोशल रिस्पॉन्सिबल वागोन जे ट्रोलिंग आनी अननेसेसरी गोश्टींचेर ना करता रिस्पॉन्सिबल ते सोशल मिडियाचेर आपलो वावर दवरतले आनी स्वताय सुखान जगतले आनी सगळ्यांक सुखान जगपाक आदार दितले. देव बरें करूं.